जेजू क्रिस्ताक वळखून ताची आनीक खुशी करूंक हांगा येयला म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणींनो. प्रत्येक जावन आयज दीस म्हाका एक साक सांगूंक जेजू क्रिस्ता विशयांत मात्र आनी दुसरे खंयच्या विशयांत हांव साक सांगूंक हांगा येवना. ते म्हाका बाग फावो केल्याक धन्यदेवाक हांव काळजान अर्घ दिता. आयज दीस फावो केल्याक जेजू क्रिस्ता मुखांतर. हांव अमित फर्नांडीस, हांव बैंदूर, हांव रावचें हांगाच जाता मुलकी केंचनकेरे. म्हाका हे वळख जाले उपरांत म्हाज्या जिवितांत जायती घडीत घडलात आनी जायते म्हाका आश्चर्य जालात. ते हांवें कितलें सांगल्यार देवाक उणच कळ्ळें. म्हाका एक मुर्ती पुजा कितें म्हण समजना. हांव देवाक एकल्याक ताचे पुता जेजू क्रिस्ताक आराधना स्तुती करचें सोडना अन्य देवा फाटल्यान वचत आसलो. जावं पळय मरी मायेक, जावं परत संत भक्ताक वचून नमाज करचें. म्हाका वळख ना, बायबल बी हांव वच नासलो. त्या दाळा आंगाची म्हाका वळख जाली की त्या दाळा म्हाजें जिवीत एक तर चेंज जालें. ते वळूनक म्हाका ते शब्द पावना आनी टायम बी ना म्हाका. तितलें देव म्हाका आश्चर्य केला. ते मुर्ती पुजा म्हणल्यार कितें, देंवचार म्हणल्यार कितें, संवसार अधिपती कोण तसो देंवचार जावन आसा. आनी सर्ग म्हणल्यार कितें, सर्ग जेजू आमचे पासून विनंती करता जेजू मात्र. हांव तेन्ना संतंतरी बाप्पा म्हजे पासत विनंती कर बाप्पा लागीं मागून म्हाका जोड दी म्हण ना. जेजू मात्र आमचे पासत विनंती करता. आमच्या गरजा पासत आमी बरे वाटेर येवचे पासत जेजू मात्र बाप्पा लागीं विनंती करता. आनी खंयचे मनशा संवसारांत नात, मुखार येवचे बी नात. कितें म्हणल्यार जेजूस क्रिस्त स्वामी म्हण आनी तोंड हांव परगट उच्चारूंक आनी देवान म्हाज्या जेजूक मेल्ल्यान जिवंत उठयलें म्हण काळ सत्मानून आनी जेजू बापाच्या उज्जव कशें बसला म्हण हांव सत्मानून ते भावार्थ हांव हांगा येयला ना. म्हाका भलायकी आसा म्हण हांव हांगा येवना. ते म्हाका पळय जातना फावो केला, देखून हांव अर्घ दिता. आनी हांव हांगा साक्ष दिवंक म्हाका 3 वर्सां पयलीं एक सपन आसलें. हे हांव सपनांत जायते हांव साक्ष आयकत आसलो. म्हाका बी साक्ष सांगूक फावो कर जेजू, खबर ना फाल्यां म्हाका काले जाता म्हूण खबर ना. ते हांव साक्ष राती सपनांत हांव उलयत आसलो साक्ष म्हाका फावो कर म्हण. सकाळीं उठता ते शिकोवन त्या दिसाचें न्ही. एक्चुली हांव कुवेट आयकला शिकोवन ते 10 वर्साचे, 8 वर्साचे, 7 वर्साचे, 5 वर्साचे. म्हाका तेच दीस हांव काडटा रिक्शन ब्रदराचे साक्ष भावार्थ साक्ष म्हण. मागीर एंड ब्रदराचे भावार्थाक साक्ष दिवा. म्हाका ते आजाप, अरे काल हांव राती हांवें सपन मागलें म्हाका भावार्थ साक्ष सांगूंक आसा म्हण. ते साक्ष त्या दिसा हांव 2 साक्ष आयकता. मागीर आयकता देवाचो मोखर ते जेरी फादराचे शिकोवन आसलें पयलीं 8 वर्सां पयलें देवाचो मोखर हांव 1 पेटी आयकता, 2 पेटी आयकता ना म्हाका कांय समजना. पूण तेच दीस हांव ते 4 पेटी आयकता शिकोवन देवाचो मोखर. तेंचो पूर आसा आमी बापाचे मात्र स्तुती आनी आराधना करचें आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे पुत एकलोच जेजू क्रिस्त हे संवसारांत मनीस जावन येयलो, परतून जिवन मॉर्न परतून जिवन जावन बापाच्या उज्या कशें बसला तसो आमचे लागीं बापा लागीं विनंती करता एकलोच मात्र जेजू म्हूण म्हाका ते शिकवण मुखांतर कळ्ळें म्हाका. आनी अन्य देवाचे स्तुती करनाय. अन्य देवाचे म्हणल्यार देवान रचले तेणी सकाळी जावं पूण हांवें संत भक्त मरी माय आमी सकाळी एक रस्ते जावन आसात. हांव तांकां स्तुती करालो. पूण त्या शिकून आयकले उपरांत म्हाजें एक तर जिवीत चेंज जालें. म्हाज्या कुटुंबांत सडवण उजवाड म्हाका काळो गतोन एक उजवाड मेळ्ळें. म्हाका जिवीत म्हाका मरणांतून एक जिवीत म्हळ्यार खोट्यातून म्हाका बरें वाट खंयची म्हण म्हाका कळीत जालें हांगातून. मागीर लास्ट म्हाका एक सपन आसलें कुवेटेस म्हाका बी रितीर करता म्हण. लास्ट म्हाका हांव 2 दिसां पयलीं म्हाका रिट्रीट देवान फावो केलें. हांवें जेजूला मागलें जेजू म्हजे खातीर बापा लागीं विनंती कर, म्हाका रिट्रीट जाय. त्या दिसा म्हाका ताप येता म्हण खबर ना आनी हांव एक्सिडेंट मरता म्हण खबर ना, म्हाका कितें म्हण खबर ना. पूण म्हाका रिट्रीट फावो कर म्हण देवा लागीं मागलें हांवें. पूण जेजून म्हाका देवा मुखांतर फावो केलें रिट्रीट. त्या रिट्रीट म्हाका कळ्ळें सर्ग कितें, यम कोण कितें, संवसार खंयचे वतना भोंवत आसात म्हळ्यार पळयत रत्नो आनी खोटो वत्नो वारें. सैतान सांगता सरेश सैतानाक तूं खंय तो येयलो, हांव संवसारांत भोंवंड मारलेलो म्हणटा वाऱ्या रुपार. आतां हांगाच आसा, आतां म्हाजे फाटल्यान आसा लागींच आसा तो. तूं यो दाखयता म्हाका भाव सांगली तूं दाखयता कर म्हाका लागीं सांगच खोटात न्हू खंय वयचें नाका. पूण आमी देवाचें उतर पाळ्ळ्यार ताचे धर्मशास्त्रा विरोध वचनासतना पवित्र आत्म्या विरोध ते काले सांगता देव ते उतर प्रमाणे चल्ल्यार आमकां जिवीत आमचे लागींच आसता. ते फाल्यां पावना न्ही आत्ताच देवाचें उतर आमी भावार्थान ते मानवेल्यार ते सत्मंतल्यार जिवीत आमचे लागीं आसा. आत्तां कुटुंबात अजब जावंक पुरो. आतां म्हाका काम ना, हांव काम सोडून येयला. आतां म्हाका काम मेळूं पुरो भायर खंयचे मेसेजात. पूण देवाचें येवजन आसा, ताका एक टायम आसा. आनी हांगास हे जेरी फादरा मुखांतर म्हाका इतलें बरेंपण जालां की आनी हांगा ब्रदर आसात इतले धैर्यान इतले स्पश्ट रितीन एक ते वापरी मुखांतर एक कितले बरें शिकवण दितात ते म्हाका आयकल्यार ते आनी पावना. जायते टायम हांव सकाळीं 7 की राती 12 म्हणसर हांव पॅन्टीत काम करतना हर एक काम करतना देवाची हांवें ते मागणी कंटिन्यू आयकली बी आसा. म्हळ्यार म्हाका देवाक दिलो टायम व्यर्थ जायना. आज हे पोस्टर जावंक पुरो 2016 हांव बैंदूर म्हटलें कलमक इगर्जीत एक रिट्रीट चलता मल्याळीचें.
ते हांव स्पॉन्सर करता पोस्टर ते एक देवाचें एक कृपा जावन आसा हांव हांगा येवन ते पोस्टर पळोवंक एक म्हाका ते मस्त एक लिंक आसा सांगूया मस्त आसा ते आनी पाद्रप सांगता तुमी कावन्सिलींग करनाकात कोणा लागीं मोगाचें न्हू हांव सच सांगता आतां सकाळी जॅक्सन ब्रदरान सांगलें ते काले काले खोटे वाट आसा पळय म्हळ्यार किर्तन एक सांगता जो कोण खोट्याचे बुद्धी प्रमाणे चलना पथकांची वाट धरिना आनी अधर्म संगत बसना बघा सर्वेस्पराचे धर्मशास्त्र संतोषता दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळता तो बागी तो वळते उदका देगेर लायले एक रुका बरी जो आपल्या काळार फळ दिता आनी ताच्या पानां केदींच भोंवनात जे सगळे तो करता ते सुफळ जाता कित्याक सर्वेस्पर नित्यवंताची वाट नीट करता जावं पुरो हांव एक टायमार हांव खोटो आसलो आतां ब्रदरान सांगलें सकाळी खोट्या विशयांत हे पुरो हांवें केला वणटी भितर म्हाका कोणी पळयनात पुरो काळोख आसा म्हाका कोणी पळत नात पूण हांव ते पातां हांवें केला जंत म्हजे बायले सांगता काजरांचे पयलीं हांवें विचार केला म्हजे बायले सांगता हे विचार केला हांव म्हाका काही लज ना कल्याक हांवें म्हजी लज सगळी देवाक समर्पण दिला म्हाका काही लज ना ताका खबर आसता कल्याक तो म्हाका चलोवन व्हरता म्हाका काले जाय मुखार काले जाय काली करी जाय म्हण तसो म्हाका वाट दाखयता आतां म्हाका कोणीच सोडून गायल्यार पूण हांव एक टायमार कोरोना टायमार म्हाका बायलांनी हेल्प केला पूण एक टायमार कोरोना येवचे पयलें म्हज्या बायलेक म्हज्या भुरग्याक तांकां शिकपाक हांवें मस्त हेल्प केला तेच म्हजे जेजून म्हज्या बायले म्हाका लास्ट कोरोना टायमार हांव कश्ट आसतना म्हाका मस्त हेल्प केला ते देवाक हांव अर्घा पात्र केदळे सांगता 2 वर्सां पयलीं सांगता देवाक दिल्ले टायम देवाक दिल्ले पयशे देवाक दिल्लो हर एक वस्तू केन्ना तूं वेर जायना तितून 10 वंटे पाटी मेळटा म्हणल्यार आजच म्हज्या भावाचो साक सोन आसा एकाच आनी एक टायमार हांव खोटो आसलो काळोखान जेज आसलो कळ्ळें म्हळ्यार म्हाका त्या देवाची वळख ना मरण म्हणल्यार मरणांत पासंत आसलो बंद सैतान म्हाका बंद केल्लें हे खोटेपणांत एक जैली भितर कशें बंद तशें म्हाका बंद केलें केदळ हांवें देवाचें उतर सत म्हणटलें त्या दीस म्हाका सुटका मेळ्ळा आनी मेळत आसा म्हळ्यार असले ब्रदर पाद्रा आनी ब्रदर इतले धैर्यान साक्षी सांगतात देवाचे उतर ते मुखार आमकां मेळचें ना आमी ते बाग पळोवंक मेळना ते आमची बागी कल्यार आमकां ल्हान आसतना असलें शिकून मेळ्ळो ना आतां इतले वर्सां जालां आमकां शिकून मेळ्ळें आमी बागी तुमचे जावंक पर तुमचे ल्हान भुरगीं आसात तांकां हांगा आपण हाडा पूण हांव हांगा येवचे पयलें म्हाका जायते अडखळ येयल्ले कुवेट पाद्र सांगता अगर तुमी देवाचे वाटेर आसल्यार पवित्र रत्न तुमकां खोट्याची वाटेर चलना प्रशांत जाग्यार आपण व्हरता जावं पण हांव कुवेट घरा काम करतना म्हाका एक जागो जाय आसलो देवाचें उतर आयकूंक एक दीस म्हजी मुदी पाड जाता भांगराची मुदी पाड जाता भांगराची मुदी पाड जाता हांव सोदता मेळना ते गार्डनार ते गार्बेज भायर एक ग्रावंड आसा ते थंय उडयता गार्बेज ते हांव सोदता गार्बेज मागीर म्हाका लास्ट कळटा देवान म्हजी मुद्दी पाड जाल्ले म्हजे खोट्या खातीर न्ही देवाचे एक बगा बरो जागो दिला देव मागणी आयकूंक ते जाग्यार ते देवान म्हाका अवकाश फावो केला आनी जायते म्हज्या जिवितांत जायते बरेपण देवान केला आनी करीत आसा आनी जायते म्हाका पयर रिट्रिटांत रितीरा टायमार म्हाका जायते कळीत जाला देवाक मात आरान स्तुती करचे आनी ताच्या पुता जेजूक वळखोवचे बाप पूत आनी पळय एकवटान जिवोवचे हे जावन आसा आमची बाग सर्गीचे गूट देवान आमकां दिले जावन आसा आनी म्हाका देवान जायते वायट विघ्नांत राखला जावं पुरो हांव पयले बेंगलोर देवाचे उतार एकच पयली जायते म्हाका देवान राखला कल्याक म्हणल्यार आज हांव भावाचो साक सांगता पूण देवाक खबर आसलें हांव बेंगलोर काम करतना एक्चुअली हांव बेंगलोर कंपनी काम करतना म्हाका रातीक दिसाक काम एक्चुअली म्हज्या एससील कंपनीत पूण म्हाका त्या दीस बेंगलोर क्रायस्ट कॉलेज आसा क्रायस्ट कॉलेज ऑपोजीट वडापन सॉफ्टवेअर कंपनी आसा ते म्हाका रातीक सरान आमचो रमेश प्रोजेक्ट मॅनेजर केरळाचो तो म्हाका ऑफिसान फोन करता शिवाजीनगरांतून आमी दिसाक काम वचनाका राती काम वच कल्यार म्हळ्यार दिसाक इंटरनेट सर्वर बंद जाता सॉफ्टवेअर कंपनी काम तांकां त्रास जाता म्हण म्हाका रातीक सकाळी 2:30 काम उरता हांव डायल सर्कल लागीं खंयचे वॉशरूम वयतना म्हाका 3 लोक व्हडले गुंडा लोक अटॅक करतात पल्सर बायकार येवन म्हाका खबर ना येयलात काले करचे पूण म्हाका एक टच तेणी करूं ना म्हाका एक सुरी जावनी ब्लेड जावनी खंयचे म्हाका क्रॅक करूं ना कांय ना हांव एकच दिजो म्हाका राख देवाची वळख ना जाल्यार म्हाका देवाची वळख नासतना देवान म्हाका राखला ते बाग आनी लास्ट म्हजे कुवेट व्हडली एक पार्टी उरता लुलू हायपर मार्केट इसो पयलीं तुमकां खबर जावंक पुरो तो येता त्या दीस म्हाका किचनांत मेन शेफ सांगता अमित दाळिंबे ज्यूस करता सकाळी जेवण रेडी आसा सेटअप केला हांवें पूण किचनांत हांव येवंक लेट जाता म्हाका दाळिंबे ज्यूस करूंक आसा ते दाळिंबे ज्यूसांत ल्हान प्लास्टीक स्पून आसा ते म्हाका खबर ना ते ड्रायव्हर हाडतना इशेंशन हालोवन जालोवन ते भितर गेला हांव डायरेक्ट फूड प्रोसेसर मशीन घालता ते प्लास्टीक आनी दाळिंबे ज्यूस पुरो मिक्स जावन
म्हाका जाले आनी 10 मिनटां उपरांत तो मनीस येता सराक मीठ जावंक पार्टी आसा पुऱ्या सट्ट आसा हे मात्र ज्यूस अशें जाला जेजू तुजी खुशी वयत जाल्यार हे ज्यूस परतून म्हाका फिल्टर करूंक बाग फोवक म्हटलें पूण त्या दीस तो मनीस 15 मिनटां एक पाटी गरम उदक पिता युसफ पाली ते आनी त्या दीस दिवंक पिवूंक ना परतून म्हाका 10 मिनटां उपरांत जॉर्जन मॅनेजर आसा टीम लिडर तो त्यान म्हाका हाडून आमी परतून फिल्टर करून म्हाकाच दिले ते फिल्ट 10 लोक आसात पूण तेणें म्हाकाच दिले म्हणजे जेजू आमी देवाचे मोग केल्यार जेजू आमची मागणी आयकात म्हणल्यार साक्ष येसोन आसा आनी जायती गडितां देवान म्हाका बरें केलात सांगूंक गेल्यार मस्त टायम आसा देखून आतांच हांव ती कंप्लीट करता देवान केल्या सर्व पराक हांव जेजू म्हाका देव कारगा दिता.